जालें काय? सर, डिसिप्लीन असल्यार, डिसिप्लीन असल्यार एक मंत्री वागता. हांवें व्हायरल व्हिडियो पळोवना, पूण हाजे पयलीं म्हजे बाबतींत जें घडलां तें आतां घडलां आनी ताजेर हांवें भाश्य करप त्या पेक्षा जे भारतीय जनता पक्षाचे पदाधिकारी आसात तांणी भाश्य करप हें इम्पॉर्टंट आसा, कारण पक्ष संघटनेंतल्यान ह्यो गोश्टी मुखार वचपाक जाय. पण कारण मंत्र्यांनी सर अश्योच अधिकाऱ्यावर गोश्टी दबाव आणणे योग्य आहे का? अश्याच गोश्टी म्हज्या बाबतींत कॅबिनेट रुमांत घडिल्ल्यो. तुमचेरूय जाल्ले. ताजेर हांव विसरलो, ते गोश्टी विसरलो. पूण अशा तरेची वागणूक कशी पळयता? हॅबिच्युअल इन्सिडन्स म्हणटा, अशें करता काय मंत्र्याचो? ताजेर हांव कांय उलयना, कारण हांवें हो मांडपाचो प्रयत्न जेन्ना सभागृहांत केल्लो, आतां हांव तें विसरलां आनी ताका म्हजे वटेन म्हज्या ह्या बाबतींत फूल स्टॉप. तुम्ही अशा कंप्लेंट मनशाचेर केल्ले, तुम्ही कारवाई- कंप्लेंट केल्ले तेन्ना कॅबिनेटान तेन्ना? हांवें, म्हाका दिसता पत्रकारांक हें सगळें खबर आसा. मुद्दाम जावन पत्रकार म्हाका प्रश्न विचारतात. पत्रकारांक हें सगळें विधानसभेंत कितें जाल्लें तें खबर आसा. सो अशे जे मनशाची कारवाय जावपाची दिसना तुमकां? ते इतले जावनय बी काय कारवाय? हांव इतलेंच म्हणटा, भारतीय जनता पक्षाचे पदाधिकारी योग्य तो निर्णय घेतले.